पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, विटामिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां येवकार. आयचो विशय आमचो डिबेट आसून न्ही, डिस्कशनाच आसा आनी ताचेर गंभीरपणान डिस्कशन जावपाक जाय. ओपिनियन पोल दीस जालो आनी म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक दर दिसा एकच प्रश्न पडटा, गोंयकार म्हण आमची आयडेंटिटी सोंपत चल्ल्या काय कितें, दिसान दीस डायल्यूट जायत चल्ल्या काय कितें, हाका जबाबदार कोण आनी करप कितें. म्हजे बरोबर आज पॅनलाचेर 3 व्यक्ती आसात, 3 वेगवेगळ्या जनरेशनांच्यो, ओपिनियन पोलाच्या उपरांतच्यो. ते गोंया कडेन कशें पळयतात, जनरेशनल डिफरन्स ह्या पॉयंट ऑफ व्ह्यूआ भितर कितें आसा आनी तांकां फुडलें गोंय कशें दिसता हाजेर आमी भासाभास करतले. पयले आसात गोंयांतले नामनेचे आदवोगाद राजकीय विश्लेशक एडवोकेट राधाराव ग्रासियस. राधाराव, वेलकम. दुसरे आसात गोंयांतले दुसरे नामनेचे एडवोकेट आनीक आमचे राजकीय विश्लेशक एडवोकेट सिद्धार्थ सामंत. आणि एक तिसरे आसात गोंय विद्यापीठातले प्रोफेसर आनी तांणी स्टुडंट मुवमेंट धरून आतां मेरेन गोंयांतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर ते चिंततात, बरयतात, ते युगांक नायक. युगांक वेलकम. हांव युगांक सुरवात तुजे कडच्यान करता. हांव जरी आमचे कडेन 3 जनरेशन्स आसलीं, हांव सगळ्यांत कमी जनरेशना वयल्यान सुरवात करता आनी सगळ्यांत जाणटी जनरेशना वयल्यान म्हऱ्यान वता. तूं जेन्ना गोंय पळयता आयचें, तुका ही आयडेंटिटी क्रायसीस दिसता काय कितें? वेल प्रमोद, पयली गजाल आमकां समजुपाक जाय की एंटायर जर तूं जगाचो जर डिस्कोर्स पळयलो, दॅट इफ यू टेक इट फ्रॉम 1990 when you had this emergence of a digital era and you had this globalization हातून म्हणजे ओवरऑल टेक्नॉलॉजिकल जो एक्सपान्स जालो तातूंतल्यान आयडेंटिटी हॅज बीन अ मेजर इशू दॅट इज वर्ल्ड वायड. हे अशेंच न्ही की बाबा फक्त गोंयाकूच बाधक जाता और भारतांतल्या खंयच्या राज्याक बाधक जाता. इट इज बिकॉज आयडेंटिटी इज रिलेटेड टू द कंट्रोल ओवर द रिसोर्सीस. आणि this is right from your to Brexit म्हण or whatever the Donald Trump 2.0 म्हण, ह्यो सगळ्यो गजाली एका मुद्द्याचेर एका मुद्द्याचेर हे जाता, स्थिरावता. ते म्हणजे हू कंट्रोल्स दीस रिसोर्सीस इन टर्म्स ऑफ दीस लार्जर ग्लोबलायझेशन आनी हातूंत तातूंत. आतां फॉर द पॉयंट एज फार एज गोवा इज कन्सर्न इज दॅट की गोंयाक आनी गोंयकारांक सदांच आयडेंटिटीचो मुद्दो करून रस्त्यार येवचें पडलां. इट्स रायट फ्रॉम तांगेली लँड प्रोटेक्ट करपाक और रायट्स प्रोटेक्ट करपाक, अँड दॅट्स वाय आयडेंटिटी इज व्हेरी डियर टू गोवा अँड गोंयकार. सो हातूंतल्यान एक गजाल ही आसा की आयडेंटिटीक धरून जो लँड, रिसोर्स आनी लोक आशिल्ले आनी ज्यो आमच्यो रिसोर्सीस आशिल्ले ताका धरून ज्या पद्दतीन प्लॅनिंग जावपाक जाय आशिल्लें त्या पद्दतीन आमकां गोंयांत जाल्लें दिसना. अँड दीस इज अ इंटर जनरेशनल फेलियर. ओके. सो आय थिंक की ज्या पद्दतीन आमची इकॉनॉमी मॉडर्नायज जावपाक जाय आशिल्ली, ज्या पद्दतीन आमच्यो पॉलिटिकल इन्स्टिट्यूशन्स मॉडर्नायज जावपाक जाय आशिल्ले आनी ज्या पद्दतीन हांगा रावपी मनशाक जो न्याय मेळपाक जाय आशिल्लो, तो म्हाका दिसता की आमी तो डिलिव्हर करपा खातीर और ते आखपा खातीर टू डू इट. सिद्धार्थ बाब, तुम्ही कशी पळयतात? आयडेंटिटी डायल्यूट जाता, आयडेंटिटी क्रायसीस का आयडेंटिटी सोंपत चल्ल्या? फर्स्ट ऑफ ऑल, वेन वी आर सेईंग आयडेंटिटी आमची सोंपत चल्ल्या किंवा डायल्यूट जाल्या अशें जर म्हणटले, वी वील हॅव टू फर्स्ट आयडेंटिफाय वॉट इज अवर आयडेंटिटी. To say that this particular thing is diluted, are we talking about the cultural aspect of it? Are we talking about the social aspect of it? Are we talking about economic aspect of it? म्हणजे नक्की कितें जालां आमच्या गोंयकारांचें? म्हणजे पयलीं आमी अशें कितें आमचे कल्चरल प्रोग्राम बंद जाल्यात काय, जात्रा कितें चलत आयल्या त्यो बंद जाल्यात काय, झालो आमचो बंद जाल्ला काय? जर आमचो इकॉनॉमीक प्रोग्रेस ताका जर खीळ बसले जाल्यार ताका कारणां कितें? डज इट एनीथिंग, इट हॅज टू डू एनीथिंग? मुद्दो जो युगांकान काढलो की कंट्रोल ओव्हर रिसोर्सीस. आज कंट्रोल ओव्हर रिसोर्सीस आमच्या हातांतल्यान भायल्यांच्या हातांत वता काय कितें ना. सो दॅट्स नथींग टू डू विथ आयडेंटिटी. आमच्या आयडेंटिटीशी हो संबंध ना.
हो आमच्या एफिशियन्सीचो संबंध आसा. आर वी डिलिजंट इनफ, आर वी एफिशियंट इनफ, आमी योग्य तो काम करता काय, योग्य ते एज्युकेशन घेतला काय, योग्य तितले आमी वावर फकाणां मारता. जर कोण सांगत जाल्यार 70 वरां काम करा म्हटल्यार तेजी फकाणां मारता. कोण 90 अवर काम कर म्हटल्यार तेजी तुमी फकाणां मारता. वर्क कल्चर हॅवी इनकल्केटेड, डिसिप्लीन आमी इनकल्केट केला काय ना, हो इम्पॉर्टंट विशय आसा एज फार एज रिसोर्सीस आर कन्सर्न. नाव सी भायले लोक जे हांगासर येतात पळय, दे कम बिकॉज गोवा हॅज अ रीच कल्चर, रीच हेरिटेज, देर इज समथींग टू इन्वेस्ट हियर. Now, so that means we have got an asset here. आता तो एसेट कशा तरेन आमी एनकॅश करपाक जाय. एनवायरमेंट, सोशल, कल्चर हे सगळे एस्पेक्ट दवरून सुद्दां आमी कशे तो आनीक फुडें व्हरतले हाचेर चर्चा जावपाक जाय, हाचेर डिबेट जावपाक जाय. एज फार एज आयडेंटिटी इज कन्सर्न म्हाका दिसना व्हडलोसो ताका धक्को पडला असो. एज फार एज सोशल एंड कल्चरल एस्पेक्ट हो जर कळलो, जसो 61 आशिल्लो तसोच 71 आशिल्लो. जशें समाज प्रोग्रेस जायत जाता, जशें महाराष्ट्राची सुद्दां आयडेंटिटी वॉट इज टू बी in 1950s is not there today. It is complete कर्नाटकाची तुम्ही म्हणतात इट इज अ नॅचरल नॅचरल ट्रान्झॅक्शन. हो खंयच थांबचो ना, हो गोंयान थांबू ना, हो महाराष्ट्रान थांबचो ना, हो आनी खंय थांबचो ना, किंवा जगभर हो असोच चालत उरतो. ओके राधाबाब, नॅचरल प्रोग्रेशन ते म्हणतात की आम्ही डायल्यूट जाला किंवा आयडेंटिटी खतरे में हे बी म्हणप ना. इतल्याच कारणां खातीर, कारण दिस इज अ नॅचरल प्रोग्रेशन. हे जगाक सगळे कडेन जाता. आणि एज फार एज द रिसोर्सीसाचो प्रश्न हो आमचे एफिशियन्सीचो मुद्दो, आयडेंटिटीचो मुद्दो न्ही म्हणून. कित्याक मरे प्रमोद, सी आतां अमेरिकाक थंय चोयलो पळय, हो आमचो ट्रम्प जिखून येयला, तेगेल मेन प्लॅटफॉर्म कॅम्पेन वॉज स्टॉप इलिगल इमिग्रेशन. कोण येयले तांकां धाडपाचें हें तेगेल प्लॅटफॉर्म. हय. आनीक आतां तो सांगता आपण वन्स ही टेक्स पावर ऑन 20th January, तो ही विल स्टार्ट सेंडिंग इलिगल इमिग्रंट्स बॅक म्हणून. आतां अमेरिकाक लोक कित्याक वयता? बिकॉज अमेरिका इज हायली डिझायरेबल. एवरीबॉडी लुक्स अपॉन अमेरिका एज अ प्लेस वेर यू हॅव टू गो, वेर यू कॅन प्रॉस्पर. नाव वॉट अमेरिका इज टू द वर्ल्ड, गोवा हॅज बिकम टू इंडिया. म्हणजे गोंय इंडियन लोकांक गोवा इज हायली डिझायरेबल. कित्याक गोंयांत तुका इज द नियरस्ट थिंग टू द वेस्ट वीच यू फायंड इन इंडिया. वेल, पीपल आर लिबरल, कल्चर इज लिबरल, आनी कितेंय चलता. जलास पाहिजे राज म्हळ्यार तेचें. कोण तुका न्हिस्टॉप तूं यो, तूं ड्रग्स घे, तूं सोर पी, तूं कितेंय कर, गोंयांत चलता. आनीक एक पाट येयलो गोंयकार, तो लोक पोत्तून पोत्तून येता. बट द प्रॉब्लेम इज ह्यात जालें तेजेर आवर ओन आयडेंटिटी म्हणजे लँड इज पार्ट ऑफ आवर आयडेंटिटी, लँग्वेज इज पार्ट ऑफ आवर आयडेंटिटी, कल्चर इज पार्ट ऑफ आवर आयडेंटिटी. आतां तुका रस्त्यार तर भोंवलो, यू सी थोडे दीस फाटीं हांव इगर्जे कोणाले सकाळीं मीस हाडलें मोन्नाचें, ते मिसा गेलो हांव आनी मिसीस. आनी आमची इगर्ज आमची माजोड्डी थिंगा सेंट एंथनीस हायस्कूल आहा इगर्जे कडेन. आनी एज आय वॉज एंटरींग द चर्च ऑन द सायड, ते अबावट 1:45 ते सगळे इस्कलाचे भुरगे थिंगा रेडी आसले आनी ते हेटायले धांवता आयकुताय. आय टर्न बॅक एंड लिसन टू देम एंड आय टोल्ड माय वायफ, आय गो कितें सांगताय ते. ऑल ऑफ देम वर स्पीकिंग हिंदी मॅन. And when I met the headmaster, she says, more than half the students in our school are outstation, Jharkhand, Ingache, Tingache. म्हणजे आमची विलेज इन आतां, we are being replaced by Hindi speaking people. So that is the fear threat that बाबा आमचे language, आमची population will be outnumbered. आणि हें जालां आतां सगळ्याक. You see, all India is one is fine. No dispute on that. But there should be some protection to local cultures, local civilization, local language. It cannot be at the cost of local demography. That's what I would say so. युगांक बाब, हो जो मुद्दा सिद्धार्थ बाबान काडलो ते म्हणटा आयडेंटिटी कितें? आयडेंटिटी म्हळ्यार पयली डिफायन कर. आनी दुसरी गजाल, एज फार एज कंट्रोल ओवर रिसोर्सीस इज कन्सर्न, हे आमची एफिशियन्सी फेल्युअर न्ही, हे आयडेंटिटीची फेल्युअर कशें जाता काय म्हणटा ते? नो, इट इज पयली गजाल म्हणटा वेन यू टॉक अबाउट आयडेंटिटी बेसिकली कम्स फ्रॉम एन इकॉनॉमी. ओके, इट इज बेसिकली एन इकॉनॉमिक स्ट्रक्चर ज्यातूंतल्यान कल्चर्स डेव्हलप जाता अँड ऑल युअर कल्चर्स पॉलिटिक्स इज अ पार्ट ऑफ दॅट सुपर स्ट्रक्चर. सो आयडेंटिटी जेन्ना म्हणटा की गोंयान जे मेळपी हें आसा, बिचीस आसा गोंयान, अजून म्हाका दिसना की एकूय तुगेलो ब्लू फ्लॅग बीच आसा गोंया तुका, बट तरी स्टील पीपल फ्लॉक टू गोवा. ओके, जी नॅचरल सिनीक ब्युटी आसा ती आनी खंय आसा, जगातले वेगळ्या वेगळ्या हातून आसा. बट वाय पीपल मेक
Goa a destination is because Goa has a unique culture, hospitality, okay, and you cannot explain this, okay, it's because that is your selling point, that is a USP, and that's what gives people a safety and trustworthiness to be here in Goa. आता विषय जो असा की in terms of our efficiency, whether it's a failure in terms of our efficiency, I would put it in a different way. It is a failure in terms of our policy making. Anytime when we talk about identity, we end up in discussing this issue of migration, जसे राधाराव बाबांना आता सांगले. Fair enough, absolutely true. But the point is that Goa is also a product of inward and outward migration. But ही गजाल तू आज जर 21st सेंचुरीन जर हे करता जाल्यार यू हॅव टू चॅक द कॅपॅसिटी ऑफ दिस स्टेट. जे पयर अमिताभ कांत आणि सुरेश प्रभून सांगले की यू नीड टू चॅक द कॅपॅसिटी ऑफ दिस स्टेट. आज ज्या पद्दतीन आमी ज्यो पॉलिसी केल्या, आतां फॉर एग्जाम्पल आमकां इंडस्ट्री जाय आशिल्ल्यो, जितले आमकां पाठार दिसले थंय आमी इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणून डिक्लेअर केल्यो. त्यो इंडस्ट्री कश्यो चलतल्यो, तो कोण चलयतलो ताका, ते कांयच मेकॅनिझम ना. वेन वी टॉक अबाउट ट्युरिझमाचे जे एक्चुअल स्टेक होल्डर्स आशिल्ले कोस्टलाचे, आज आमी कितें केलें, वेन वी टॉक अबाउट ट्युरिझम, वेन वी टॉक अबाउट प्लॅन्स, वी टॉक अबाउट पॉलिसीज, वी टॉक अबाउट दीस मेगा टुरिझम, ओके, इन टर्म्स ऑफ ब्रिंगींग इन कॉर्पोरेट्स आणि हे ते. म्हणजे हांगासरल्या जमनीर जो मनीस रावता त्या मनशाक केंद्रबिंदू दवरून त्या मनशाचो आमी धोरणात तयार जावना. आय थिंक दॅट्स अ फेलियर इन टर्म्स ऑफ पॉलिसी. म्हाका सिद्धार्थ बाब हो मुद्दो राधाबान बरें सांगलें की लँड, लँग्वेज, कल्चर ह्या 3 गजालींतल्यान आयडेंटिटी तयार जाता. तुम्ही म्हणटात की आपल्याक ते नॅचरल प्रोग्रेशन दिसता, पण आज आमची परिस्थिती अशी आहा की आमची जमीन सामकी अननॅचरल पेसान भायल्यांच्या हातांत वता. आमची लँग्वेज आमकां खबर आहा की आमी मार्केटाक गेल्यारच कोंकणी उलोवपाक शकना. आनी आमची कल्चर, हांव म्हणना की चुकीचें, पूण जेन्ना छठ पुजा जाता आनी ती इतली व्हडली प्रमाणा भितर गोंया भितर जाता सद्या, एंड आय एम नॉट सेइंग इट इज रायट ऑर रॉंग, बट इट ओनली शोज द कायंड ऑफ कल्चरल इंटिग्रेशन ऑर अवर लोकल कल्चर डिसइंटिग्रेशन इज हॅपनिंग. 3-4 पॉयंट रोखडो फटाफट घेता. पहिली गोष्ट म्हणजे एज फार एज कल्चर किंवा आमचे सोशल इथॉस म्हण किंवा कल्चरल इथॉस हो इकॉनॉमीचेर डिपेंड आसता, हो कॉन्सेप्टूच म्हाका मान्य ना किंवा हो आमचो इंडियन कॉन्सेप्टूच न्ही. आदी पयली कल्चर म्हणजे कितें, आमचे कल्चर म्हणटा ते आमी कितें, द कंडिशनिंग ऑफ युअर मायंड, बॉडी अँड सोल and the way you evolve is your culture. What you see dance, what you see art forms are expression. That can never be a culture. Culture is how you are brought up, what you are told. तुका कसो घडयला पळय, that is what is called as culture. आणि हो इकॉनॉमिक्साचेर केन्ना डिपेंड, हो कार्ल मार्क्साचो कॉन्सेप्ट. इट इज फेल्ड एवरीवेअर. दिस डेफिनेशन ऑफ कल्चर हॅज फेल्ड एवरीवेअर. इट इज ओनली अँड ओनली कंडिशनिंग ऑफ युअर माइंड, बॉडी अँड सोल. दॅट इज वॉट द कल्चर मीन्स. अँड वॉट यू कॅन सी इन टर्म्स ऑफ सोसायटी इज अन एक्सप्रेशन. इफ द एक्सप्रेशन आउटसाइड इज बॅड, बी शुअर युअर कंडिशनिंग इज बॅड. Because what you see outside is an expression of your own culture. ते जर म्हणटा जाल्यार तुजी घडण स्वताची खंय ना खंय तरी चुकल्या. मुद्दो काढलो की आय विल कम टू द ओके मायग्रेशनाचेर येता. हांव एवरीवेअर येता. आय अंडरस्टँड, इट्स नॉट दॅट आय डोंट अंडरस्टँड दॅट अवर्स इज अ स्मॉल स्टेट. आतां जशी कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणटाले पळय आमी तशें, आतां बिचाची एक कॅरिंग कॅपॅसिटी आसा. येदो असो बीच आसा 100 मिटराचेर, थंय 20 शॅक जर तुमी घातले लोकांक भोंवपाक ते जागो उरचो ना न्ही. जशें म्हणजे सो देरफोर देर शूड बी 5 शॅक्स ऑर 6 शॅक्स. हेका म्हणटात पॉलिसी. ती पॉलिसी बरोबर घडोवना, त्या खातीर अव्वाच्या ढव्य म्हणजे कशें तरी मायग्रेशन जाला. तातूंत चड लोक हांगा आयल्यात आनी ते सस्टेन करपाचे. हाचेर गांधीजीन सुद्दां तेच उलयलां, जवाहरलाल नेरून सुद्दां हाचेर तेच स्टेटमेंट केला की अनकॉल्ड फॉर मायग्रेशन अँड देट क्रिएट्स इम्बॅलन्स इन द सोसायटी एट अ पर्टिक्युलर टायम दॅट कॉजीस लॉट ऑफ रायट्स दॅट कॉल्ड डिस्टर्बन्सीस इन द पर्टिक्युलर एरिया. दे इज एब्सोल्युटली मायंडफूल. तांणी वदो ट्रंपाचो विशय, ट्रंपाचें मायग्रेशन जें आसा तें इल्लिगल आसा. गोंयान जें मायग्रेशन जाता तें इल्लिगल न्ही, लिगली ते हांगा आयल्यात. सो देरफोर ते लिगली जर तूं स्टॉप करतलो जाल्यार तेका नेशन वायड प्लॅन जावचे पडटले. हे जे लोक हांगा आयल्या तांकां जर आपल्या गांवांत जर काम मेळत जाल्यार ते हांगा येवचे ना. आनी जशें आमच्या गांवांक जर आमच्या लोकांक जर हांगासर, आतां तूं जमनीचो विशय काडलो, वॉट इज फॅमिली लँड? इफ दे कॅनॉट हेल्ड फॅमिली टुगेदर देन दॅट लँड, देर इज नो लँड एट ऑल.
बिकॉज दॅट लँड इज बिकमिंग अ प्रॉब्लम. आणि अशा तरेचे जमिनी हे विकच्योच पडटल्यो तुमकां. तुम्ही जमिनी अश्यो दवरूंकच शकचे ना. आणि जो बेस्ट प्रायस जो तुका मेळटलो तेका तुमी दितलो. देर इज नो क्वेश्चन ऑफ गो ऑन सेलिंग लँड टू आउटसायडर or insider. If insiders are giving better price, why will I sell it to an outsider? The problem कितें जाला हांगासर that we have not created a working environment, a working culture. तो जर culture जोपर्यंत आमच्या Are कडेन you ready saying जावचो ना, it is a failure of our culture that we have landed up here? it is failure of wrong values. आमकां work culture, work ethics आणि त्या दृष्टिकोनान जे काम जावपाक जाय आशिल्लें, त्या दृष्टिकोन पॉलिसी जावपाक जाय आशिल्लें तेच घडलें. ताका लागून हो make your problem point जाला. and I'll go to Radharao. Yes. So म्हाका फक्त हाजेर हे करपाक when advocate talks about this culture being हे कितें mind body soul. For example, गोंयचो रापणकार, you are talking about a sustainable development goals. गोंयचो रापणकार जितलें नुस्तें मारता ताच्या दोबरात नुस्तें पिकयता. Tell me which culture, which economic institution, which economic cultures in India, Asia, world has this kind of a thing. This is a uniqueness. This is how the economics makes your cultures. गोंयचो पायलट, आज गोंयच्या पायलटाची परिस्थिती कितें जाल्या इन टर्म्स ऑफ तुगेलो रापिडो आनी ह्यो सगळ्यो गजाली येतल्यो तेन्ना. गोंयचे कुळागर, मागीर गोंयची कुमेरी शेती, पुरण शेती. दीस हॅज अ सायन्स बट प्लस इट हॅज एन इकॉनॉमी. दीस इज एन इकॉनॉमिक ग्रुपींग यू आर टॉकिंग अबाउट. जाणी ही गोंय शेप केल्या. आयज ह्या मनशाचो विचार आमी इन अ लार्जर पॉलिसी मेकिंगान कितें केलो. जेन्ना आमी ग्रामीण इकॉनॉमी म्हणटा, आमी इंडस्ट्रियल इस्टेटी हाडून इंडस्ट्री घातल्यो थंय. ताजो वर्क फोर्स आमचो गोंयकार आमच्या गोंया भितर आसा. आज तुगेले कुणय मडकय हांगा सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जो तांचो वर्क कल्चर जे तुमी म्हणटा पळय, दॅट इज बिकॉज ऑफ अ चीप एक्सप्लॉयटेड लेबर वॉट दे आर डुईंग इट. की ज्या पद्दतीचो इंडस्ट्रियल इस्टेटी हांगा हाडटना जो विचार जावपाक जाय आशिल्लो की इन टर्म्स ऑफ यू आर टॉकिंग अबाउट सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स. You are completely Yugank blaming policy makers. ॲब्सोल्युटली ज्या पद्दतीन पॉलिसी जावपाक जाय आशिल्ली. कित्याक गोंयान एक अति पडमूर राजकीय वर्ग तयार जालो जाका फक्त गोंयच्या जमनीचे पडिल्ले आशिल्ले, बट जमनीर रावपी मनशांचे पडिल्ले नाशिल्ले. बिकॉज दीस युअर पॉलिटिक्स बिकेम अ ट्रान्झॅक्शनल थिंग. ओके, पण ह्या पॉलिटिक्सा खातीर राधाबाब जबाबदार कोण? पॉलिसी मेकर जबाबदार काय आमी जबाबदार? कारण आज आमी अशे पॉयंटाचेर आसात की युगांकाचो मुद्दो हा की आयची जगां भितर भायल्यान कोण भितर येवपा जायना, भितरल्यान कोण भायर वचपा जायना हें आमी म्हणपा शकनात. एज फार एज आउट नंबरिंग इज कन्सर्न ही ब्लेम्स द पॉलिसी मेकर. सिद्धार्थ बाबाचो मुद्दो हा की तुमची कल्चर, तुमची जर जडणघडण सारकी आसा, ते कल्चर कोण तुमचे कडच्यान हिसकावन व्हरपा शकना म्हण. हाव आर यू लुकिंग एट इट राधाबाब? तुमकां हें डायल्युशन दिश्टी पडटा ओवर अ पिरियड ऑफ टायम, काय तुमकां हें नॅचरल प्रोग्रेशन कशें दिसता? See what happens, Pramod. See what Siddharth says is essentially theoretical. There are theoretical cultures, and the whole of India does not have a single culture. In Tamil Nadu and say Uttar Pradesh, there are huge differences in cultural facets. So likewise in Goa. But what is happening is the vast majority of Indians come from the cow belt, and when they come here, smaller communities feel threatened. You see, when I talk of culture, I talk of the practical, actual existing culture as we know in Goa. I am not talking of theoretical culture. So what I can see is that the culture in which I grew up is disappearing quickly. On that I have no doubt at all. Now my friend says people are legally coming. Legally coming is all right, you come and go. What we are doing is you are legally coming, you are illegally grabbing land. You have set up Zuari slum, you have set up Mirse slum, you have set up Chimbel slum, Mapsa slum. Everywhere there are slums. Are those people who have come lawfully, are they not illegally occupying land? Should this not be prevented? We are our own people. Our own people can't get land. If you go and put up something, someone jumps on you and your lands and all are destroyed. This is not fair to us. And more I will tell you. More recently my services were obtained as a lawyer to represent some farmers from Kurtori. There is some dispute, some organization, some committee headed by former district judge Desmond de Costa, which is inquiring into and trying to bring in, there already legislation is there, which is trying to identify wetlands and then bring in restrictions to put up any sort of construction. Now these wetlands, as Yugank has now pointed out, are our property for generations. We have developed our lands, we have made these wetlands, and if you go now, still now you will see we have protected them.
We have made that and we know how to protect our lands. We don't need some artificial legislation to tell us you don't do this here and don't do that. How is that these lands or wetlands have lasted centuries without any legislation? Because as a people we are conscious of our rights. We have built this and will protect it. The moment you bring in law, there is violation. Unfortunately, this is the tendency of the government, bringing in artificial legislation to protect that which is already protected by the people. Don't try to dictate to us by bringing in legislation to suit your own ends. Okay. Because, just one moment, when Yeah. you bring in such legislation, it is the local people suffer. The big men, they come and build, and no one can do anything to them, as happened in old Goa. That structure that is built, that's not built by Goans. If I were to build it, by now it would be demolished. But it is built by powerful elements. When you bring in a law, you stop the local people, but big men come and they do what they want and they are protected. This is the trouble. Siddharth, don't you agree with this? There is absolutely no doubt that Yeah. the politicians could have been doing better. They should do better for their vested interest. आता त्यांनी उदो स्लम म्हणले पळय, अल्टिमेटली स्लम हेल्प्स होम. वोट बँक येता तांकां ते प्रत्येक म्हणून आपापल्या पॉलिटिशियनांनी मेर्शेंच कित्याक सगळे कडेन हाडल्या. इनफॅक्ट यू शूड गो टू थिवी आणि थंय वचून पळोवपाक जाय तुमी कितें हालत जाल्या ती. सो दॅट नोबडी सेज दॅट इल्लीगल पीपल दोज हू आर देर आर प्रॉपर लॉज अगेन्स्ट इट. नोबडी टेक्स. इफ यू आर एबल टू a vigilant society can take care of these things, but that has nothing to do with our identity. See, amcha identity, see, the failure lies not in the slums. The slums is if Goans saying want, slums are a symptom, not the disease. No, and if Goans decide, if Goans as a community decide these slums, illegal slums can disappear, at least those outsiders who have come and settled here can disappear here from within no time. We have to take politicians to the task, but that is not part of our discussion today. Slums are not because of our identity or something like that, or fact because we are losing our identity. Are they not diluting our identity when the resources are grabbed illegally? See, that's the whole point. That's the whole point. Otherwise the benefit of the Goan production, Goan produce, which should have gone to you, it's going to them. But for that, the solution is legal. The solution is through politics. The solution is to take your legislator to the task. That has nothing to do with Goan ethos. Okay. You don't unnecessarily link things which are not linkable. Not practical. Not linkable in the first place. Yeah. I would like to just Yeah. respond to that. See what happens now when these illegal slums have come, right from Munti Dongor to Zuari to wherever they are, they become vote banks. Yeah, In Zuari, there are 11,000 voters who determine the fate of Kortaling constituency. In Margaon, Munti Dongor decides the fate of Margaon constituency. So in each constituency, there are 5,000-6,000 voters Kamrabat decides who should be who are MLA of essentially commodities and who back the politicians. So which politician is going to remove them? They all want their votes. So that is why I am saying So it's a our vicious identity circle. is being challenged because these outsiders determine what is good for us. युगांक हांव ह्याच मुद्द्याचेर तुजी म्हणां येता. ताणी सिद्धार्थान एक बरो मुद्दो काडलो. ते म्हणपा लागले इफ फॅमिली लँड आज आमची जेन्ना फॅमिली डिसेंटिग्रेट जाल्यात जाल्यार फॅमिली लँड उरता खंय. मागीर ती फॅमिली लँड जाता बर्डन. मागीर आमी सोदतात ताका गिरायक कोण मेळटा काय म्हूण. ते गिरायक सोदतना ऑब्वियसली जो बरो रेट दिता ताका आमी काडटात विकतात. ही प्रॅक्टिकल परिस्थिती न्ही. एक्झॅक्टली परिस्थिती ताणी सांगले पण हातूंतल्यान म्हाका दिसता की एक्झॅक्टली हो जो प्रॉब्लेम आहा पळय मायग्रेशनाचो की ओवरऑल ह्या डिस्कशना भितर थोडोसो तरी ताजो हें जाता म्हणजे ताजो उलगडटा. स्लम्स इज एन इशू ह्यो सगळ्यांक दिसता. एंड हाव वी डिस्क्रायब द मायग्रंट टू बी लायक कोण तो हांव तो शब्द वापरना की पर्सन हू डज सम blue collar job. But at the end of the day, when you're talking about slums, who are these people? These people are working here. एक द प्रिंट म्हणटा ताणें एक बरो व्हडलो रिपोर्ट काडलो. अँड वेन यू आर टॉकिंग अबाउट अ लँड यूज पॉलिसी ही सेड की गोवा इज बिकमिंग अ डेस्टिनेशन फॉर अ रीच ओल्ड पीपल. दॅट मिन्स अ पीपल बायींग अ लँड ॲट अ थ्रो अवे प्रायसीस. आमी जेन्ना स्लमाचो मुद्दो येता आमी खूब एक्सायटमेंटान ह्यो गजाली उलयता. आमचे नवे नवे टवर्स जेन्ना पणजे मडगांव आनी तालिगांव आनी बाकीच्या हातूंत सबर्बन अर्बनान पळयता कोण हे लोक वयर रावपी. कोटी कोटींचे फ्लॅट येता. ते फ्लॅट कोण घेता? गोंयकार घेता. म्हणजे तांकां आमी स्लम म्हणना. स्लम प्रॉब्लेम दिसता आमकां जेन्ना मनीस तो हांगा हाजो युगांक स्लमूय भायले
कोट्यांनी फ्लॅट घेवपी आनी हे घेवपी भायले मागीर गोंयकार खंय उरलो. Exactly, you need to, for this, you need to freeze the population of Goa. And Is while it practical? freezing, yes, it is a practical. It is a practical thing. ज्या पद्दतीन गोंयची सोसायटी आसा कळ्ळें तुका, ज्या पद्दतीन गोंयचो लिटरसी रेट आसा कळ्ळें तुका, ज्या पद्दतीन टेक्नॉलॉजिकल एक्सेस गोंयांक आसा, लॉजिस्टिक्स आसा, रस्ते पावले, उदक पावल्या, लायट पावल्या, डेफिनेटली आमचो जो एक्झिस्टींग रिसोर्स आसा, ह्युमन रिसोर्स आसा, ताजे जर व्यवस्थीत प्लॅनिंग करून दवरले, प्रॉपर लँड यूज पॉलिसी काडल्यो, इरिगेशन पॉलिसी केली, जाल्यार डेफिनेटली शक्य आसा. पयर जेन्ना मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न विचारलो ऑन द कॅरिंग कॅपॅसिटी, ताणें खूब एक प्रॅक्टिकल रिस्पॉन्स दिलो. बंद कोणा करप काय म्हूण येवपाचो आनी ते करप शक्य आहा काय म्हूण हो प्रश्न तांणी आपल्या तोंडांतल्यान उलोवन दाखयलो युगांक. हाऊ डू यू रिस्पॉन्ड टू दॅट? पॉयंट इज ज्या पद्दतीच्यो इंडस्ट्री आसा त्याच पद्दतीचो वर्क फोर्स येतलो न्ही. आतां फॉर एक्झाम्पल देर आर सो मेनी IT इंडस्ट्रीज. पयरचे आय डोंट नो द रिसंट फिगर्स, but for an IT they say that ki registered IT professionals in Goa are around 4,000 people. For a state like Goa, registered IT professionals, okay, who are doing their IT businesses, 4,000 is a very big number, because they are generating employment, and this is the industry. These are the things that you need to tap on. आज एकूच बारीक गजाल सांगता की गोंयान हाजो फिल्म सिटीचो वाद भयंकर व्हडलो जालो. बट द पॉयंट इज दॅट बाहुबली 7 वर्सां पयलीं केल्ले, आज बाहुबली फूल तुगेले ग्रीन शीट वापरून, ग्रीन पड्डो वापरून तो स्टुडियोन करूं येता. बट इन टर्म्स ऑफ असले तरेचे प्रोजेक्ट आमचे कडेन फिजिबल आसा काय ना. सो वी आर जस्ट गेटिंग इनटू व्हेरी प्रॅक्टिकल पॉयंट तुवें काडला. कॅरिंग कॅपॅसिटीचो जो इश्यू येता ताजे आतां सगळेच जाण उलोवपाक लागल्यात. राधा बाब, बिफोर आय गो टू सिद्धार्थ बाब, कॅरिंग कॅपॅसिटी गोंयची समजा आमी डिसायड केली, ती इम्प्लिमेंट करप शक्य आहा? See, Pramod, there is something called the Goa Land Use Act. Now that Land Use Act is framed after understanding and after quantifying the ability of the land to carry a particular population base. Now, unfortunately for us, this Goa land use has to be followed by a regional plan. But what is now happening, suddenly lost the purpose of a regional plan was to take the whole of Goa, see the Goa land use plan, determine the carrying capacity, and then identify lands which could be utilized for building houses where people could live. But it had to be a total process, looking at everything. Now suddenly we have amended that act where you can apply for and get change of zone anywhere. I have come across lands where this land here is shown as 200 FAR, neighboring land is 80 FAR. Now obviously it is very clear that there is some unknown criteria which is used. So therefore the first important is, when you have the Goa Land Use Act, stick to it. We can carry only so many people, and therefore do not allow conversion of more lands. This is within the power of the government. Okay. Now one more thing, when we are saying that we are selling land to the highest bidder, it is natural for everybody to sell anything he has to sell to the highest bidder. It is natural. It is the free market economy. Now the law also gives powers to the government to bring in legislation that will protect local interests. If we find that Goan people themselves are not able to buy land, bring in some legislation where sale of land to outsiders can be curtailed through appropriate legislation. Okay. It can be done. Okay. म्हाका फायनल सिद्धार्थ बाब सांगात, फायनली हे सगळे घेवन पावता पॉलिसीचे जाचे युगांक बाबान सुरवात केल्ली. गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी थ्रू अ पॉलिसी अप्रोच, तो मागीर लँड यूज आसूं किंवा आनी खंयचोय आसूं, ही कॅरिंग कॅपॅसिटी डिटरमाइन करून इम्प्लिमेंट करप शक्य आसा? Government can do up to a particular extent. Laws could be stretched to a particular extent. Thereafter जी growth जातली ती organic जातली. ज्या प्रमाणे you see, constitutional mandate is people are free to go any state, practice any profession they want. So you cannot literally stand at the border and say यार तू भितर यो आणि तू भितर या नाका म्हणून.
कमिंग इयर नाव आता तुम्ही हे इल्लिगल कितें आसा ते तुम्ही टॅप करपाक शकता. बिझनेसीस पर्टिक्युलर ताका कन्सेशन दिवन अमके बिझनेस हाडलेल्या त्या प्रमाणे आनी आमकां ताचो बेनिफीट आमच्या कडेन वर्कफोर्स कसलो आसा तसले बिझनेस हाडले जाल्यार आमचे लोक थंय एब्झॉर्ब जातले, भायले लोक कमी येतले. सो हे वा सगळ्यांचो विचार करून जर तुम्ही पॉलिसी केली जाल्यार दॅट वील बी सर्विंग गोवा बेटर आणि आमचे गोंयकार पण उरतले. अदरवायज थिंग्स आर बिकमिंग डिफिकल्ट डे बाय डे. As far as carrying capacity is concerned, I think as it is, I may not say it, we are overburdened or something like that, but we are at that final, म्हणजे ते mandatory over start झाले आता. ते 20 ओव्हरीत if you टेस्ट मॅच असताना पळय ते लास्टाच्या 4-5व्या दिसा स्टार्ट जाताले 3:30 4:30 स्टार्ट जाताले पळय ही 3:30 सध्या जाल्ली आसा आणि आता 4:30-5:30 टेस्ट काबार जातली. ह्या मॅन्डेटरी ओव्हर्सान आमकां आतां कितें करपाचें कितें ना हो फायनल सगळ्यांनी मेळून विचार करपाक जाय आणि तातूंत बऱ्यो पॉलिसीज फ्रेम करपाक जाय विच आर गोइंग टू हेल्प अँड डेव्हलप अवर इकॉनॉमी, सोसायटी अँड कल्चर अँड प्रोटेक्ट अवर कल्चर. हांव इतल्याचेर थांबता, पण 2 वाक्य म्हाका हातूंतली खूब म्हत्वाची दिसतात. एक वाक्य आयलें, वी नीड टू होल्ड अवर लेजिस्लेटर्स अकाउंटेबल. अदरवायज जशें राधा बाबान सांगलां तांच्यो वोट बँक्स अश्यो आसतल्यो ज्यो वोट बँक्स आमची इंट्रस्ट गोंयकारांची इंट्रस्ट चिंतपी आसची नात आनी ऑब्वियसली निवडून येतकीर तेय आमची इंट्रस्ट चिंतची नात. लास्ट 5व्या दिसाच्या टेस्ट मॅचीचो लास्ट वर चालू जालो म्हणून ताणें सांगलां तें वर जर आमच्या हातांतल्यान गेलें गोंय आमच्या हातांतल्यान वतलें. हें भान आमकां नागरीक म्हणून आसा काय कितें हाजो म्हाका दिसता ह्या ओपिनियन पोलाच्या निमतान आमी विचार करप गरजेचो. आनी तेंय करपाक जर आमची अक्कल ना जाल्यार आमकां तुमकां हेच फावो अशें म्हणचें पडटलें. ती परिस्थिती आमचेर येवची न्ही इतलेंच मागता आनी थांबता. सिद्धार्थ बाब, राधा बाब, युगांक बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.